मिसाचे सुरवातेक गीत घेवया A29 सर्वेस्पराच्या मंदिरांत. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आमचे मदें आमचे सांकवाळचे फेरगोजेचो नवो पाद्रीगार फादर केनेथ टेलिस आनी ताच्या दाव्याक ताचो पातकूर फादर पिटर ब्रिटो आसात. आनी तांकां पळोवन आमी खुशाल जाता, देवाक दिनवासता. ह्या वर्सा जुनाच्या म्हयन्यांत तांची बरोबर आमचे सांकवाळचे फेरगोजेन पाद्विगार आनी पातकूर कसो बदली जाल्या. आनी ती बदली जावं मेरेन हांव चिंतालों एक दीस तांकां आमचे सांगाते हाडचे आनी सांगाती भाव कशें एक मिसाची भेट भेटोवची. तितलेंच न्हय, आमी तांकां आमचे फिरगोजीन बरो मोगाचो येवकार दिवचो, आमच्या गांवांत येवकार दिवचो आनी भोव करून आमचे सांतवारीन येवकार दिवचो म्हूण हांव येवजीत आसलोलो. आनी आयज आतां एक बरी संदी म्हाका सांपडली जेन्ना भाग्यवंत जुजे वाजान ही गुलामपणाची चीट बरयल्ल्यार आयज 344 वर्सां भरतात. आनी ते सुमयार जेन्ना फादराक आनी पातकुराक हांवें आमंत्रण केलें, फादर आमचे मदें येयात, आमी एक बरोबर मीस भेटोवया आनी तुमकांय हांव येवकार दितलो. आनी ते सगळें सांगलें रोखडेंच, दोगांयनी म्हाका वय म्हणलें आनी भाशेन दॅट्स हाव दे आर हियर इन आवर मिड्स्ट. तांचे पासत हांव देवाक दिनवासता आसतना ही भेट आमकां भेटोवंक देवान सोयेक दिल्ल्या पासत दिनवासता, तांचे पासत दिनवासता. आनी खेरीत भाशेन म्हज्या पाद्री बाबांक फादर केनेथाक आनी फादर पिटरक आनी तुमकांय बी हे मिसाचे भेटीक भोव करून आतां हांव मोगाचो येवकार दितां. बापाचे हानी पुताचे हानी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे हासू, तुमचे सोवे हासू. मोगाळ बाबा भयणीनो, 1776 ह्या वर्साक भाग्यवंत जुजे वाजाक आपल्या पाद्रीपणाची मागणी फावो जाली. आनी अशें ह्या खेरीत म्हत्वाच्या दिसा अदीक मोगान आनी विस्वाशीपणान आपल्या जिविताचें संपूर्ण समर्पण ताणें जेजूक केलें आनी ताचो एक गुलाम कसो जालो. ज्या जेजूक तो ल्हानूचतावन चिटकून रावलोलो आनी जाका ताणें खेरीत अणभवलोलो, त्याच जेजूक ह्या दिसा ताणें आपलें बलिदान केलें आनी ही मागणी जाली ताच्या समर्पणाची तेंगशी. ह्या समर्पणा उपरांत रोखडेंच फुडल्या वर्साक
1777 1777 ह्या वर्साक तसलेंच मोगाचें समर्पण सायबीण मायक ताणें केलें आनी आपूण तिचो एक गुलाम म्हूण परगटले. त्या वर्साक आगोस्ताचे 5वेर बागीवंत जुझेवाजान गुलामपणाची चीट सायबीण मायक बरयल्ली आनी तिका आपलें समर्पण केल्लें त्या आयच्या दिसाचो उगडास करून आख्खी पवित्र सभा आनी खेरीत भाशेन गोंयची पवित्र सभा आनंदान भरून त्रियेक देवाक वाकणटा. हे घडणेक आयज 344 344 वर्सां भरतात. ह्या संवसाराच्या आनी पातकाच्या गुलामपणांतलो मेकळो आनी पयस रावंक जुझेवाज ल्हानूच तावन भारी वावुरलो आनी हाकाच लागून आपले कुडीचे तशेंच ओतम्याचें मेकळेपण जोडून घेतल्या उपरांत आनी देवाक तशें पवित्र सोबेक तो मानवलो जाल्ल्या उपरांत कांय वर्सां फाटीं ताका 7 म्हूण परगटलो. आमचेशी राव ह्या गवळीक वर्साचो हो विशय मनांत धरून जेजूक सदांच आमचे मदें घेवन बागीवंत जुझेवाजाक आमच्या आस्काऱ्या भाशेन आनी ताचेच मजतीन थांबोन आसतना आमच्या किरकोळ जिविताचें समर्पण दोनया देवाक आनी आमचे सायबीण मायक आमी करूंक तशेंच दिसान दीस आमच्या तरेकवार गुलामपणाची सुटका जोडूंक आमी तोकस घेवया आनी जशें इमावसाक वेतेले शिसांनी उड्याचे मोडणींत जेजूक वळखलो तशेंच हे आयचे मिसा पेटींत जेजूक आमी वळखूंक आनी अणभवूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. मोगाच्या बाबा भयणो, आमच्या बाबान उदगाल्लोली ही थोडी उतरां आमच्या कानांचेर ह्या वेळार सादल्यांत आनी आमकां आपयतात आमचें पातो कोडकून घेवंक, आमचें गुलामपण सोंपोवंक आनी जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक, आमचें समर्पण करूंक. हें काम करता आसतना आमी चुकल्या पडल्या पातकाची दूख धरून पोखसणे मागुया. सोम्या जेजू तोरेच्या कुडीच्या ओतम्याच्या आनी हेर गुलामपणान जायतो काळ आमी जियेल्या. देवाचे भुरग्याचे कोरे स्वतंत्रायेन आमी जिवंक नात. आमच्याच पातकाची आनी वायटाची आमी गुलाम जाल्या. क्रिस्ता जेजू आमच्या दिसा दीस पोट्टें जिवीत बापाक आनी ताचे कुशेक एक खेरीत समर्पण कशें जावंक ना. आमचेच भितर आमी आरपीट आनी फुगार जावन आमचें जिवीत आमच्याच गुन्यांवान आमी दास्तीक आनी निराशी केला. सोम्या जेजू भाग्यवन जुझेवाजाच्या भाग्यवन जिविताची स्फूर्ती आमी घेवंक ना. भावाट उणो जाला. संवसारी आनी अधर्मीक मन आमच्यांत आनी कुटुंबीक जिवितांत भितर सरला. हे भाशेन आमची आनी आमच्या धर्माची दुसऱ्यांक वायट देख दिसून आयल्या.
सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा तुझ्या याज्ञिका आणि आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाची देखीन आणि मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या सिमापुऱ्यान पोरजोडायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर पोरगोटलोले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पुर्जेचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. ताजे मजतीन आमचो बाबार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कोर. आनी आयच्या दिसा ताजी देख घेवन आमच्या जिवितांतलें सगलें गुलामपण सोंपोवन जेजूक जिविताचो माज करूंक आमकां शिकय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणलें, तुजो देश, तुजो घोराबो आनी तुज्या बापायचें घर सोड आनी हांव तुका दाखयतलो ते देसान वच. हांव तुजे तावन एक व्हड पोरजा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ कोत्तलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तें नांव वापुरतलो. तुजेर आशिर्वाद घालतात तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतात तांचेर हांवूय शिराप घालतलो. प्रितुमे वेली सोगलीं कुळां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं.
सर्वेस्परान सांगलोलें तशें अब्रामान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे word of God. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो मोगाचो जबाब हे पोरी जावं दी. सर्वेस्परा तूंच मोजें दायज. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा तूंच मोजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन गिरेस्तकाय. सर्वेस्परा तूंच मोजें दायज. तूंच मोजें पात, मोजें दारजोणें तुजे सादीन राखून दवरलाय. जबाब, सर्वेस्परा तूंच मोजें दायज. सर्वेस्पोर म्हाका बूद दिता, देखून हांव तुका दिनवासता. रातचे पोरयान मोजें कालीस म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कधीच हालोना. जबाब, सर्वेस्परा तूंच मोजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, सर्वेस्परा तूंच मोजें दायज. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करून उबी रावया. Sorvespor tuमचे सोवे असो. तुझे सोवे आसू. Złowa pormone Jezu Chrysta ciężko. मुर्दा तुका सोया. Jezu Sikar नावाच्या सामारेच्या एका नगरांत पावलो. जाकोबान दुजेक आपल्या पुताक दिल्ल्या भाटा लागींच एक नोगोर आसलो. जाकोबाची बांय थंय आसली आनी जेजू चलोवन चलोवन थकलोलो देखून बांयच्या कांठार बसलो. सुमार 2 पार जाल्लो. सामारियेची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका इल्लें पिवंक दी. ताचे शीस जेवणाक कितेंय घेवन म्हूण नगरांत गेल्ले. सामारियेचे बायलेन ताका म्हणलें, तूं जुदेव आनी हांव सामारियेकार, तर कसो म्हूण तूं म्हजे लागीं पिवंक मागताय? खरें म्हणल्यार जुदेवांक आनी सामारियेकारांक पडना. जेजून तिका प्रतिपाळ केलो, देवाचें देणें कसलें तें तुका तर गमलोलें आनी म्हाका पिवंक दी अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणो आसली जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो.
बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बांय तर आसा खोल, तर तुजें कोणें जिवें उदक खंयचें? आमच्या बापा जाकोबा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली, आपूण तिचें उदक पियेलो, तशेंच ताचीं भुरगीं आनी ताचीं गोरवां. जेजून तिका म्हणलें, हें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दीन तें उदक पियेत ताका कधीच तान लागची ना. हांव ताका दीन त्या उदकाची ताचे भितर एक जोर जातली आनी ती ताका सासणाचें जिवीत दीत रावतली. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तें उदक म्हाका दी, अशी म्हाका आनीक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो, पूण तुमी ताका जेरुजाल्यांतूच भोजूंक जाय म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हणलें, म्हजें आयक बाय, तुमी ह्या दोंगरार जावं वो जेरुजाल्यान जावं बापाक बसची नात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी वळखनात ताका बसतात, आमी जाल्यार वळखतांव ताका बसतांव, कित्याक तारण जुदेव लोकांतलें येता. पूण असलो वेळ येता खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो की खरे बसपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भोक्ती कोत्तले, कित्याक म्हणल्यार असलेच बसपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्या बसप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान बुजूंक जाय. बायलेन ताका म्हणलें, मेसियास म्हणजे अभिषेक्त हो देवान मागलोलो येवचो आसा म्हूण हांव जाणो. तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून तिका म्हणलें, हांव तो, तुजे कोणें उलयता तो. त्या नगरांतल्या पुष्कळ सामारियेकारांनी ताचेर विस्वास दवरलो. देखून सामारियेकारां ताचेशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण ताणें ताचे कोणें मागलें आनी थंय तो 2 दीस रावलो. आनी ताच्या उतराक लागून आनीक खूब जाणांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. ते बायलेक म्हणटालीं, आतां आनीक तुज्या उतराक लागून न्हय, बगोर आमीच ताचें उतर आयकलां देखून आमी सत मानतांव आनी तो खरोच संवसाराचो तारूक म्हूण आमकां कळोन आयला. जेजू क्रिस्ताचें शिवूय प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां तशें आज ह्या दोबाजीक दिसाक जेन्ना इतलीं वर्सां आदीं आमच्या बागिवंत जुजेवाजान ही गुलामपणांची चीट बरयली, हे समूय आज आमी हो विशय विंचून काडला. बागिवंत जुजेवाजा भाशेन जेजूक आनी मारयेक आमचें दिसपट्टें समर्पण करून गुलामपणां मेकळी जियोवया. ह्या विशयाचेर आनी आज आमी आयकल्यान त्या दोनूय वाचपांचेर म्हजें लक्ष भोंवडायतना एक विचार म्हज्या मनांत आयलो. गुलाम तो कोण? इंग्लिजींतल्यान आमी ताका स्लेव म्हणटा ओ सर्वंट म्हणटा. तर गुलाम तो कोण? गुलाम तो जो दोनयांची चाकरी कोत्ता पळय तो, जो दोनयांचे सेवेक आसा पळय तो. आतां दोनी कोण? मातेवाच्या शुवर्तमानांत 6व्या आवेस्वरांत 26वे वडींत, तशेंच लुकाच्या शुवर्तमानांत 16व्या आवेस्वरांत 13वे वडींत जेजू असो उद्गारलो. कोणूच मनशाच्यान दोगां दोनयांची चाकरी करूंक नजो. तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याक धरून रावतलो. कोण दोग दोनयांची खबर जेजू कोत्तालो गाय? पयलो देव, दुसरो संवसार.
हो संवसार आमी म्हणटा पळय तेन्ना घडये आमच्यांनी चिंतूंक जाता रुपें भांगार ग्रेस्काय दुडू आदी आनी आयच्या काळार घडये भाटां बेसांय बी जायत म्हणटूच म्हज्यान दोगां दोनयांची चाकरी करूंक जायना हांव देवाची कोत्तां जाल्यार म्हज्यान संवसाराची करूंक जावची ना हांव संवसाराची कोत्तां जाल्यार म्हज्यान देवाची करूंक जावची ना आनी काय बरें आमी आतांच आयकलां पळय त्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळ्ळां जुंय जेजू म्हणटा बाय तुमी ओडकोना ताका बुजतात खरें सोत खरें म्हणजे तुमी ओळखता ताका बुजूंक जाय आसली कोणाक आमी ओळखूंक जाय आसलें देवाक कित्याक उत्पत्तीचें पुस्तक पयलो आवेसवर वडी 26 त्यो 28 आमकां सांगतात ओरोबाक संवसाराचे सुरवेक देवान संवसार रचलो तेन्ना रचणेची तेंगशी कशी देवान मनशाक रचलो दादलो आनी बायल कसली रचली तांकां आपल्या रुपण्यांची आपल्या सारक्याची म्हणजे देवाचें रुपणें देवाचें सारकें देवान मनशा सोबें दादल्या बायले सोबें आकारून हाडलें म्हणटूच मनीस जल्मांतान सैमांतान देवाचे ओळखीन जियेतलो जावंक जाय आसलो पूण कितें जालें आमी ओळखोनान तो नाडबुदीचो बाप पातकाचो सागोर आदाम एवेक बेटलो आनी आदाम एवेक बेटल्या उपरांत आदाम एवेन ओळखता ताका सोडून जाच्या सैमाच्या जाच्या रुपण्यांची तांकां रचलोली ताका विसरून ओळखोना ताका बुजली ओळखोना ताका वेंग मारली हेंच आमकां जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत सांगता तुमी ओळखोना ताका बुजतात आनी ओळखूंक जाय आसलो ताका तुमी सोडून दिला म्हणटूच ह्या देवचाराक बुजून ताजी सेवा भक्ती करूंक लागली मनशां आनी देखून जेजू ह्या मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 6व्या स्वरांत लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 16व्या स्वरांत आमकां उगडास कोत्ता ओळखोना ताका बुजो नाकात कित्याक तो थोडोच तेंप तुमकां बुलयतलो आनी ताजें बुलोवप इतलें की फाल्यांचो दीस पोरांचो दीस आनी फुडलीं वर्सां कशीं तुमची सुरक्षीतपणी जियोंक तुमकां मेळटलें ते दिशेन तो तुमकां बुलयतलो आनी तुमी घडये म्हणटलीं फुडार म्हजो सुरक्षीत हांव ताजे फाटल्यान गेलो जाल्यार पूण सोत विसरलीं तुमी आयच्या दिसाची कुशालकाय तुमकां मेळची ना आयच्या दिसाक जी कुशालकाय तुज्यान अणभवूंक जाताली आनी ते कुशालकायेन तुजी नदर फुडाराचेर घालूंक जाताली आनी ती नदर धरून फुडारूय तुजो सुरक्षीतपणी जियोंक जातालो हें तुवें सांडून दिलें कित्याक ओळखोना ताका तूं बुजलो देखून आतां बाबा भयणो हो तर संदेश आयच्या शुभ वर्तमानाचो हो तर संदेश आमकां पवित्र पुस्तकांत मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत लुकाच्या शुभ वर्तमानांत मेवता तो भाग्योन जुजेवाजाची गुलामपणाची चीट खंय बसतली ओ खंय बसोवची भाग्योन जुजेवाज म्हणटा हांव गुलाम ओळखोता ताजो न्हय ओळखोना ताजो आनी ओळखोना ताजो गुलाम हांव जावचो न्हय म्हूण सर्वेस्परा देवा पोरूंच्या वर्साक हांवें म्हजें मुणयारपण पाद्रीपण आपणायतना म्हजें गुलामपण तुका भेटोवन दिल्लें 1776 वर्साक आनी अंदूच्या वर्साक सायबा 1 वर्सा भितर म्हजें पाद्रीपणाच्या समयार भेटोवन दिल्लें गुलामपण नवसरून तुज्या पुताचे आवयक म्हणजे आमचे मांयक सायबीण मांयक हांव हेंच गुलामपण आज भेटोवन दितां आज 5 तारीख ऑगस्टाची परब नेवीस सायबिणीची बर्फाची सायबीण ह्या परबे दिसाक सांकवाडकार हांव जाल्ल्यान सांकवाडेचे सायबीण मांयच्या पांयाशी दिंबेर पडून भलायकेची सायबीण म्हूण तिका सांकवाडकार ओळखतात
तिच्या पांयाशी हांव दिंबेर पडून हांव म्हाकाच तिजो गुलाम करून दितां ओ घेतां आनी तिजो गुलाम करून हांव म्हाकाच दितां ओ घेतां त्या सोमयार 1 वरोस आदीं हांवें दिल्ली गुलामपणाची भास आयज नवसरता म्हणटोच हे सायबीण मांयच्या आसऱ्या काल तिजो आदार घेवन हे म्हजें गुलामपण अदीक बरे भाशेन सांबाळून सर्वेस्परा देवा सदांच तुजे चाकरेक म्हाका घालता बाबा भयणो कितें केलें जुझेबाजान हें ओळखोता ताजो गुलाम जाल्यार म्हाका आयची आतांची घडी आयचो दीस आनी सगळें म्हजें जिवीत सुरक्षीत जातलें हें जुझेबाजान न्हयच मानून घेतलें पूण उक्तेपणी ह्या समयार परगटलें आनी देखून जुझेबाज एक एक घडी खुशालकायेन आस्त्या तोंडान लांब रुंद मुखामोडान न्हयच देवाक अणभवूंक पावलो न्हयच देवाची सेवा चाकरी करूंक पावलो पूण देवान ताच्या हातान घाल्ले पोरजेची मोगान उमेदीन आस्त्या तोंडान सेवा चाकरी करीत गेलो आज भाग्योन जुझेबाजाची ही गुलामपणाची चीट इजो उगडास कोत्ता आसतना पवित्र पुस्तकांत आमी एक धांवती नदर मारीत जाल्यार असले जायते गुलाम आमकां दिसती पडटात जुआवांच्या शुवर्तमानान 8व्या वेस्वरान पुर्दुवारान सांपडलेली वस्तोरी पातकाची गुलाम आसली जेजू मुखार दिंबयेर पडून ओ मुखार उबी रावन ओळखून घेता आपलें गुलामपण आनी नवसरणीचें पावल मारता आयच्या शुवर्तमानांत ही समारितान ओस्तोरी जेजूक भेटल्या उपरांत आनी जेजून तिका ह्या उतरां वरवीं उगडास केल्या उपरांत बाय तुजे लागीं उदक मागता तो कोण आनी ताज्यान कसलें उदक दिवं येता तें उदक तूं घेयन जाल्यार तुजे भितर कसली जोर फुट्टली हें जेजून तिका सांगल्या उपरांत ती ओळखून घेता आपल्या जिवितांतल्या पातकाची ओळख घेता आनी हें पातक एके भाशेन पयसावन आपलें गुलामपण सोडून दिवन जेजूक आपल्या जिविताचो माज करूंक ती आपलो प्रयत्न करता त्याच शुवर्तमानांत जुआवांचो शुवर्तमान आवेसवर 8 वडी 30 आनी 3 जेजू म्हणटा गुलाम तो सदांच घरांत आसना पूत तो घरांत आसता गुलाम ताच्यान तुका स्वतंत्र करूंक जायना पुताच्यान की तुका स्वतंत्र करूंक जाता गुलाम तो कोण सैतान स्वतंत्र तो कोण जेजू कित्याक तो देवाचो पूत जेन्ना आमी जेजूची स्वतंत्रताय आपणायता आनी ती स्वतंत्रताय घेवन आमी आमच्या जिवितांत जियेता तेन्ना समारितान ओस्तरे भाशेन आमी स्वतंत्र जावंक पावता तिसरे सुवातेर पवित्र पुस्तकांतलो नमुनो भाग्योंत पावलू आदी सावलू आसलो नीज जुदेव आनी नीज जुदेव कसो तो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो पूण ज्या वेळार जेजू सावलूक भेटलो आनी म्हणलें सावलू कित्याक तूं म्हाका पिडापीड दिताय तुजें गुलामपण सोडून दी सावलू आनी म्हजी स्वतंत्रताय आपणाय आनी जेन्ना सावलून जेजूची स्वतंत्रताय आपणावली आपलें गुलामपण सोडून दिलें पावलू स्वतंत्र मनीस कसो सावलू आसलेलो पावलू जाल्या उपरांत पवित्र सभेक व्हडली ग्रेस्काय दवरून गेलो बाबा भयणो आज ह्या साबार महान मनशांचो आमी उगडास केला तो आमच्या दोळ्या मुखार धरून आमी आमचें गुलामपण सोंपोवंक कसलो प्रयत्न करतले हांव हो विचार म्हज्या मनांत आयलो तेन्ना म्हजें लक्ष गेलें जुआवांचो शुवर्तमान 15वा बेसवर वडी 13 ते 17 जेजू अशें म्हणटा हांव तुमकां म्हजें चाकर मोडिना म्हजें इश्ट म्हणटा चाकर तो कोण
चाकोर तो आनी इश्ट तो हें समजून घेवंक आमकां पवित्र पुस्तकांत 3 तरेची शिकवण मेवता. शिकवण ही इश्ट सदांच मदल्या दारांतल्यान घरान भितर सोदता जाल्यार चाकोर फाटल्या दारांतल्यान घरान भितर सोदता. इश्ट जरी तर मेजार बसून बरें तें खाता आनी जेवता जाल्यार चाकोर उरलां तें कुजनान बसून खाता. इश्टाक जरी तर घराचे सगळे गूट उगडल्यात जाल्यार चाकराक सगळे गूट लिपयल्यात. आतां आज आमी जरी तर आमचें चाकरपण म्हणजे गुलामपण ओळखून घेवन ह्या गुलामपणांतली आमकां सुटका आपणायतल्यांव जाल्यार आनी जुजेबाजा भाशेन आमकां देवाचे सेवेक घालतल्यांव जाल्यार हे 3 मुद्दे आमकां गरजेचे. पयले सुवातेर पातकाक ना म्हणून जेजूच्या काळजाच्या दारांतल्यान भितर सरुया. चलूंक वाट स्वर्गा राज्याची. जूय जेजू गेला बागेवन जुजेबाज पावला. आमची सायबीण माय बापाच्या उजव्याक बसल्या. स्वर्गा संवसाराची राणी कशी ती तुवें आसा तांचेशी पावंक जेजूच्या काळजांतल्यान भितर सरुया. आमकां क्रिस्तांवांक दुसरी वाट ना. आमकां क्रिस्तांवांक दुसरो रस्तो सोबना. एकूच रस्तो आनी तो म्हणल्यार जेजूच्या काळजाच्या दारांतल्यान भितर सरून बापाशी वचप. दुसरे सुवातेर बाबा भयणो इश्टाक जेवणाच्या मेजार बरें खावयलां. आमी जेजूची इश्टां कित्याक बऱ्यांतलें बरें जेवण आपणाचें मांस आनी रगत दिवन जेजू आमकां दिसाच्या दिसाक पोसता. हें जेजूचें जेवण जाता आमची गोठाय आमचें बोड स्वर्गीचें जिवीत आपणावपाक. आज वाचला त्या शुवर्तमानान जेजू ते अस्तरेक म्हणटा सामारितान अस्तरेक बाय हांव तुका दीन तें उदक तूं पियेत जाल्यार तुजे भितर जोर फुट्टेली देव जिविताची देव कृपेची देव ग्रेस्कायेची. हें उदक कितें संस्कारांची जोर. हें उदक कितें मिसाचे बेटेची जोर. हें उदक कितें जेजूचें मांस रगत जे म्हजे वाटेर म्हाका गोठाय आनी बोड दिता पळय तें. जेजून आमकां आडां कांटे खावंक नात आपलें मांस रगत खावयलां. बऱ्यांतलें बरें जेवण आमकां दिलां आनी ह्या जेवणांतल्यान स्वर्गीचें राज जोडून घेवंक शिकयलां. आनी तिसरे सुवातेर इश्टाक सगळे गूट उगडटात चाकराक लिपयतात. कसले गूट ते पवित्र पुस्तक आख्खेंच आमकां आज आमचे भाशेंतल्यान मेळटा. कोंकणी भाशेंतल्यान इंग्लीश भाशेंतल्यान आमकां तें वाचूंक मेवता. कोणाक हिंदी समजता जाल्यार हिंदी भाशेंतल्यान आमकां तें वाचूंक मेवता. म्हणजे देवाच्या जिविताचे आनी स्वर्गींच्या राजाचे गूट कांयच लिपयलोले ओ लिपलोले नात. सगळे उक्तेपणी म्हजे मुखार घातलेले आसात. हांवें तें वाचूंक जाय. हांवें तें नियाळूंक जाय. हांवें तें म्हज्या जिविताक लावंक जाय आनी ते दिशेन हांव चलूंक जाय. ह्यो 3 वस्तू तर हांव कोत्तां जाल्यार जेजूच्या काळजांतल्यान भितर सरून बापाशी पावपाचो म्हजो प्रयत्न. जेजूच्या जेवणांतल्यान मेळिल्ली गोठाय घेवन म्हणजे जेजू दितले ते स्वर्गींचे जोरीची गोठाय घेवन बापाशी पावपाचो म्हजो प्रयत्न. आनी देवाच्या उतराचो नियाळ करून ओ देवाच्या उतराचे नियाळ करून मेट्टेली ग्रेस्काय घेवन म्हजें जिवीत गिरेस्त करता पळय तेन्ना म्हजें गुलामपण सोडूंक आनी जिवीत सगळें म्हजें बापाचे सेवेक घालूंक म्हाका सोंपें जातलें. आयज ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना आनी बागेवन जुजेबाजाक मान दिवंक आमी एकठांय जाल्लीं आसतना मागुया आमकां बागेवन जुजेबाजा सगळें तुजें जिवीत जालें गुलामपणाक ना म्हणून स्वतंत्रतायेन बापाचो भुरगो कसो जिवन तुजे बोड बापाचे सेवेक करचूंक हो जालो तुजो हुस्को. तशेंच आमी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आनी दिसपट्ट्या जिवितांत करूंक त्याच बापाची मजत सायबीण मांयचो आदार आनी ताज्या पुता जेजूची स्वर्गींची ग्रेस्काय आमकां मागून फावो कर म्हूण आमी मागतां. आमेन.
उबी रावुया. जेजू म्हणटा, तुमी वायट ओवी जावन तुमच्या भुरग्यांक कितें बरें तें दिवंक जाणोन जाल्यार तुमी देवा कडेन मागतात तेन्ना पवित्र आत्म्यांची भरती, पवित्र आत्म्यांची शक्ती तो तुमकां दिवचो ना, ओय दितलो. होच आमचो भावार्थ, होच आमचो बोरमोसो. ह्याच भावार्थान आमच्यो थोड्यो गरजो देवा मुखार घालून गुलामपण सोडून स्वतंत्र भुरगीं कशीं जियोंक भावार्थ्याच्या मागण्यांतल्यान बापाचें बोड मागुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडारी आपलें आख्खें जिवीत तांबन आसलोले देवाक समर्पण केल्ले उर्बेवंत म्हणयारी जावंक आनी अशें आपूण तशेंच आपल्या हातांत घाल्ली पोरसां पातकाच्या गुलामपणा मेकळी जिवंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी पोरजे खातीर वावुरतना तिका बऱ्याक पडटा तसल्योच येवजण्यो घडून हाडून तशेंच पोरजेचे होक आनी बरेपण मनांत धरून तिका सगले तरेच्या संवसारी गुलामपणा मेकळी सांबाळूंक आनी विधानसभा लेजिस्लेटीव असेंब्ली हिच्यो जावच्यो आसात त्या वेंचणुकांतल्यान एक बरो सरकार आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची बागीवंत सुसेवास आमच्या आस्काऱ्याची भोक्ती हे आमचे दिवसेसींत आनी आख्ख्या संवसाराक चडत वाडत वचूंक आनी ताची ओळख ताचें जिवीत आनी म्हणयारपण जायत्यांक पावोवंक आमी तोकोस घेवंक आनी अशें ताचेच मजतीन आमचे दिवसेसीक उपोट ओत्मीक बरेपणां फावो जावची म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची हे आयचे भावार्थाचे समोरोमणे वरवीं सायबीण मायचे आनी बागीवंत सुसेवासाचें बागीवंत जिवीत आमकां आमच्या कुटुंबीक आनी समुदायीक जिविताक स्फूर्ती जावंक नवसरलोली भावार्थाची मनशां कशीं आमी जियोंक आनी तांचेच मजतीन पिडेस्तांक पेकोवणी आनी आमचेर सोमेस्तांचेर जायतीं बेसावां ओतूं म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची कोविड-19 मारामारीक लागून आख्खो संवसार आजुनूय कोश्टवता. हे पिडेक सांपडलेल्यांक आनी ताची निगा घेतल्यांक गोरच्यांक वयसाक नर्सींक आनी हेर आदाऱ्यांक बापाची कृपा बळ आदार आनी सुरक्षा फावो कोर आनी हे पिडेन मरून गेल्ल्यांक सोर्गी सूख दी म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची पो सर्गींच्या बापा, आमी सोगलीं सैबान ओसोक्त पातकी गायाळ जाल्लीं गुलामपणान जियेतलीं. आमचें गुलामपण पयसावंक
आनी तुजे सारकी स्वतंत्रताय आमकां फावो करूंक तुजो पूत जेजू ह्या संवसारांत आयलो. तुज्या पुता जेजूच्या पावलांनी चलून हीच स्वतंत्रताय परगटीत भागिवोन जुजेवाज चल्लो. आज आमकां ताच्या भुरग्यांक गोंयचो आस्कारी कसो हीच स्वतंत्रताय आपणावंक तो आपयता. खंयसरूय आमी आसूं, आज ह्या ताच्या गुलामपणाची चीट बरयल्ल्या दिसाक आमकां सगल्यांक आमचें गुलामपण पयसावन स्वतंत्र भुरग्यांची वाट दवरूंक तूं शिकोय आनी आत्म्यांचे कृपेन बोर म्हूण आमी मागतांव. तेच तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तयारी वेळार गीत घेवया. C38 तुकाच बापा. Moje hat ge, moje pas ge, koraka koche. Zaboy Bóg, kusko bolson piantivo. Tukas baba surmoche. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या माराक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बो मोगाल बापा, भागिवंत जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानांक तुका आमी भेटयतां त्या देण्यांचेर कोणवाडायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण अदीक करून गुलामपण सोडून नीज भुरगीं कशीं आमकांच तुका भेटोवन एक मोगाचें बलिदान जावं दी. अशें जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजेवाज ह्या तुज्या भक्ताच्या मानांक उगडास करून तुजी पवित्र पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताजे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताजी शिकोवण आमचे गिन्येन उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय.
देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 Dolmaraco, survis portu, surgani sosar pola, tuja pojvova, utsurgi turga sosar, utsurgi turga sosar, utsurgi, utsurgi, utsurgi turga sosar, sorves porace navi, eta tagasur, utsurgi turga sosar, utsurgi turga sosar, utsurgi, utsurgi, utsurgi turga sosar. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Gesù, ami ondogada, ani causi tle pietà, di tle spaudi, tu voi povani son, ami tu cielo, ron purguta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मरून गेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांक वार मारये देवाची मायज सांगाती, बागीवन जुजेदीच्या निर्मळ पोती सांगाती, बागीवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर केरीत भाशेन आमच्या मोगाच्या बागीवन जुजेवासा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांची सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून देवा बापाक बाप म्हूण उलो मारता आसतना ताच्या पुतान हाडलेली जुजेवाज जियेल्ली आनी आमकां जियोंक शिकयल्ली खरी स्वतंत्रताय आपणावून आमचें गुलामपण पयस करूंक उलो मारून आमच्या बापाक सगळीं भुरगीं कशीं ह्या वेळार हें प्रार्थोन उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोन्नरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शनोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, वेळ पावलो जेजूक आमच्या काळजांनी घेवचो. आमच्या किरकोळ काळजांनी ये म्हूण जेजूक आमी परतून मागुया. ये जेजू, ये जेजू म्हज्या काळजांनी ये. ये जेजू तुका हांव घेवंक आशेतां. म्हाज्या रोगतांतल्यान येवंक जायना म्हूण हांव जाणा. ओत्मीक तोरेन तुजी म्हज्या काळजान ये जेजू. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू.
आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता आनी तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका कधीच दिवं नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवच्या वेळार गीत घेवया. D26 म्हाका फावो न्हय सोमया. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, सांज जुजे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा ही गुलामपणांची चीट बरयल्ल्या दिसा संतोषान आमी घेतलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देववीक जिवीत आमचे भितर वाडूं. नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. एपरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावां भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचूशें कर. तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाळ म्हज्या बाबां भयणीनो, दिनवासांनी आनी आर्गांनी भरलेलें म्हजें काळीज कशें उलयता तें हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. पयली सुवातेर हांव सर्गींच्या बापाक दिनवासता आमच्या बागेवन जुजेवाजाच्या देण्या पासत भोव करून कांय वर्सां जालीं ताका सांताचो मान मेळ्ळा हाचे पासत.
आनी म्हणटा तेन्ना आयच्या दिसा पासत ताका दिन वाजता कितलीं वर्सां फाटीं ही मोगाची चीट सायबीण मांयक ताणें बरयल्ली हे घडणेक कितलीं वर्सां जालीं ती आमी जाणात. ह्यो दोनूय वस्तू एकठांय करून हांव देवाक आयज दिनवाशी ह्या आमच्या भाग्यवंता पासत आमचे आरसे दिवसाचो पात्रून तो. आनी हें म्हणटा आसतना बाबा म्हणिनो ह्याच निमतान तुमकां सगल्यांक हांव ह्या दिसाची परबी खुशालकाय आनी ताचेच मजतीन जायती देवाची देणी आमचेर आनी खेरीत भाशेन आमचे दिवसीचेर हांव मागतां. आनी तुमकां हांव परबी दितां तेन्ना खेरीत भाशेन आमचे दिवसीचो जमो आसा एकदम लागीं जमो भाग्योंचे वाजाच्या जिविताक फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोझफ वाज भाग्योंचे वाजाची इश्ट इश्टिणी तांकां खेरीत भाशेन मनान धरून हांव ही परबी आनी खुशालकाय खंयी ती आसूं तांकां हांव दिवंक सोदतां. दुसरे सुवातेर बाबा म्हणिनो अनेक फावटी हांव देवाक दिन वाचूंक सोदतां ह्या कांय बऱ्या म्हज्या पाद्री बाबांच्या देण्या पासत फादर केनेथ आनी फादर पिटर. हांव समजतां खरेंच सोत मानतां देवानूच ही कांय बरी देणी एक गुणेस्त पाद्री आमचे सांकवाळचे फिरगोजेंत धाडल्यात आमच्या वडिलां वरवीं. देवानूच हे धाडल्यात म्हूण हांव सोत मानतां आमचे सांकवाळचे फिरगोजेचे सेवे पासत देवान तांकां धाडल्यात. तांच्या वावराचेर देवाचो जायतो आशिर्वाद मागता आसतना खेरीत भाशेन आयज आमच्या आमंत्रणाक ते जाप दिवन आमचे मदें आयले. वेळ करूंक ना रोखडेच येता म्हणलें आनी आमचे बरोबर म्हाकाय बरें दिसलें तांचे बरोबर एक भाव कसो तांचोच इमिसाची भेट भेटूंक. खेरीत भाशेन फादर केनेथाक हांव दिन वाचता इमिसाची भेट ताणें आमचे पासत भेटयली. देवाच्यो तर कांय बरे भाशेन हरशीं पासून हुशारकायेन बरे भाशेन इस्कुटावन तो देवाच्यो तर परगडटा. आयजूय ताणें केलां ताचे पासत ताका हांव दिन वाचतां. फादर पिटराक हांव दिन वाचूंक सोदतां आमचे बरोबर तोय आयलो आपल्या पादवीकारा बरोबर. ताणें हांवें ताका आई आपयल्लो आनी आयज दोगांयनी तांणी आमचे पासत मागला देखून एमिसाची भेट आमचे पासत आमचे बरोबर भेटयल्या देखून खेरीत भाशेन तांचेर हांव देवाचो आशिर्वाद मागतां आनी तांकां खेरीत भाशेन दिन वाचता. आनी चड बरें चड गरजेचें म्हणल्यार तांच्या गवळीक वावराचे दोगूय भाव कशे वावुरचे म्हूण हांव मागतां. तिसरे सुवातेर बाबा म्हणिनो हांव दिन वाचूंक सोदतां जी जायतीं जाण आमची भावां भयणां ह्याची मांडावळ करूंक तांणी आत बोट घालां. कांय सुद्दां दिसता तो वावर पूण जायतो वावर तयारीचो वावर आनी मागीर करपाचो वावर आसा. आनी हे बाबतीन हांव हॉली फॅमिली ऑफ नॅझरेट सिस्टर्स हे संस्थेक ह्या कॉंग्रिगेशनाच्या सिस्टरींक आनी तांच्या खरें म्हणल्यार संस्थेकूच हांव दिन वाचतां. आमच्या आदाराक ती रोखडीच पावतात. ही सगळी फुलांची मांडावळ जावं आनी कोणाकूय वाचूंक जाय जाल्यार ही पळय कोंकणी भाशेन आनी इंग्लीश भाशेन गुलामपणाची चीट आसा ताचोय बंदोबस्त आनी हेर सगळी भितरली भायली तयारी करूंक हे सगळें हो तांचो वावर. खेरीत भाशेन तांकां हांव दिन वाचतां. ताचे बरोबर आमचो साक्रिस्तांव आसा कोणाचीच नांवां काडिना साक्रिस्तांव आसा आनी मागीर तांचे बरोबर काल पासून जायतीं जाण भावां भयणां हांगा वावुरतालीं. सगल्यांची तांचे हांव खेरीत भाशेन आशिर्वाद भाग्योंचे वाजाचे मजतीन मागतां. फुडें हांव दिन वाचूंक सोदतां बाबा भयणीनो आयच्या दिसा जाणी आमकां हे सेवाधर्मीक बाग तातूंत वांटो घेतला जावं सुरवातेची उतरां मागीर जावं वाचपां भावांत्याची मागणी प्राचिता ह्यो सगळ्यो वस्तू तांणी केल्यात प्रॅक्टीस घेतल्या सगळो वेळ आमकां दिला तांकां खेरीत भाशेन हांव दिन वाचूंक सोदतां. दिन वाचूंक सोदतां खेरीत भाशेन आमच्या गायन मंडळाक बरे भाशेन तांणी आपले ताळे देवाक उबारून आमकांय आदार केलो आमचेय ताळे आनी आमची काळजां देवाक उबारून आनी हे सेवाधर्मीक रितीन बरे भाशेन शिताबेन आनी भक्तीपणी वांटो घेवंक तांणी आमकां तांचो आदार दिला. तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वावराचेरूय आशिर्वाद मागता. तशेंच हांव दिन वाचूंक सोदतां आयज सावंड सिस्टम आमकां कांय बरो सावंड सिस्टम आसा तांचे पासत हांव दिन वाचतां. आनीक
चड म्हत्वाचें म्हणल्यार ह्या दिसांनी आमकां कोवीड परिस्थितीक लागून कांय बरे भशेन हांव आवडयतालो हें मीस करूंक तरी आसतना आमकां तो सोयेक मेळूंक ना, पूण देवान दिल्यार आमी कोत्तेले हांव. पूण हें सगळें आतां टीव्हीचेर पळोवंक आमकां मेळटा, यूट्यूब चॅनलाचेर आमकां पळोवंक मेळटा. ताचे पासून हांव दिन वाचतां. आनीक आमची CCR TV हातून चडूच मिसळ आसा. हांव म्हजेच पासत तांकां दिन वाचचिना, आख्खी देवजीचे पासत, कित्याक आमचे देवजीचो जायतो वावर जावं आमच्यो एक्टिविटीज कार्यावळी बरे भाशेन एकमतीन सोंसणिकायेन जबाबदारेन आपलो वावर करतात आनी आमकां हे भाशेन आदार करतात. आमचो धर्म परगटूंक डिओसीज आमची बागयोनपणान वाडूंक जायतो प्रयत्न करता. आनी बकरून कविताच्या दिसांनी आनी आतां पर्यंत जायते आमी ताचे उपकारी. तांकांय CCR TV आनी आमचो भाव आसा हांगा आनी तांचो मॅनेजमेंट सगल्यांक हांव केरीत भाशेन तुमच्या नांवान दिन वाचतां. आनी निमणे सुवातेर बाबा मुडीन जशें हांव म्हणटालो, फादर केनेथ आनी फादर पिटर आमचे मदें आसात म्हूण हांव केरीत भाशेन खुशाल. हें पयलेंच सांगाती आमी भेटयता. तो पादविकार कसो आयल्यार आनी पातकूर कसो आयल्यार पयलेच आमच्या आमंत्रणाक तांणी वय म्हणलें आनी आमचे पासत मागलें. आनीक खरें म्हणल्यार आनीक फावटी हांव येवकार दिवंक सोदतां आमचे फिरगोजेंत, आमच्या गांवांत, आमचे सांतवारीन. हे भाशेनूच मोगाची नातीं आमी सांबाळची म्हूण तांचोय ह्या म्हज्या इल्ल्याशा प्रयत्नान हांव सहकार सोदतां. आनी बाबतीन व्हडलें आमचे लागीं तांकां कांय दिवपाचें ना. एक ल्हानशी आमची मोगाची आनी येवकाराची खुणां हांव तांच्या हातान घालूंक सोदतां आनी आमचें दिनवासीपण आपली अप्रुबाय ह्या वरवीं हांव दाखोवंक सोदतां. आनीक शेवटाक बाबा मुडिनो जेन्ना गुलामपणाची चीट हाची जायती खबर आमी केल्या, प्रवचनांतूय हेर सेवा धर्मांतूय आमी खबर केल्या. म्हणटूच म्हाका बरें दिसता ही गुलामपणाची चीट ताचो टेक्स्ट कितें कसली खबर ती कोंकणींतल्यान तशें इंग्लीश भाशेंतल्यान हांव तुमच्या दोळ्या मुखार ती दवरतां. आसा तुजी दोनूय भासांनी वाचतां. गुलामपणाची चीट. ही गुलामपणाची चीट पळयतात तितली बोडवे तशेंच मनशां आनी सगळ्यो रचना जाणो जावं की हांव पाद्री जुझे वाज म्हाकाच देवाचे आंकवार मायेक विकतां आनी सासणांक तिचो गुलाम कसो म्हजेंच समर्पण करतां. मुक्तपणान, आपकुशेन आनी संपूर्ण भक्तीपणान म्हाकाच तिचे स्वाधीन करता. ही कशे मनान केल्ली बेठवणी जिव्या मनशा मदें रोंद म्हणजे नूल करूंक जायना तसलो एक कायदो म्हूण हांव पासारतात. हांव म्हाकाच आनी म्हजे लागीं आसा तें सगोट तिचे स्वाधीन करता. हे पोरी ती म्हजी नीज सायबीण माय जावं म्हजें जिवीत तिका जाय तशें ती वापरूं. आनी असलो मान म्हाका फावो न्हय देखून म्हज्या राखण्या बोडव्या आनी तशेंच अनोदवंत पुर्वजा भाग्यवंता जुझे बोस श्रेश्ठ राणये आनी सायबीण मायच्या पोती आनी म्हज्या नांवांच्या भाग्यवंता लागीं आनी हेरां सर्गीच्या नागरिकां कडेन आपल्या गुलामा मदें तेणें म्हाकाय घेतल्यार पुरो म्हूण हांव खालतिकायेन तांची मजत मागतां. हें सोत म्हूण हांव थीर करतां आनी म्हज्याच नांवान शिक्को मारतां. घडलेलें जाल्यार म्हज्या काळजाच्या रोगतान सोय करतलो आसलो. ही शीट बरयता सांकवाळचे इगोर्जेंत देव माते आंकवार मारये बोलायके सायबणीचे वेदीच्या पांयाची आयच्या दिसा ऑगस्टाचे 5 इमा सायबणीचे परबे दिसा 1000
677 वर्सां सही केल्या जुझे वाज. Letter of bondage. Let it be known to all who see this letter of bondage, angels, human beings, and all creatures, that I, Father Joseph Vaz, sell and offer myself as a perpetual slave of the Virgin Mother of God. This I do through a free, spontaneous, and perfect act of devotion, which in law is known as an irrevocable act among the living. I give myself and all that I possess so that she, as my true mistress and my mother, may dispose of me and my possessions as she wills. And because I consider myself unworthy of such an honor, I beseech my guardian angel and the glorious patriarch, Saint Joseph, the most blessed spouse of this sovereign lady, and the saint whose name I bear, as well as all the citizens of heaven, that they may obtain from her this favor to me to be included among the number of her slaves. I confirm this and seal it with my name. I would have liked to sign it with my heart's blood. Written in the church of Sanquar at the foot of the altar of the same Virgin Mary, Mother of God, Our Lady of Health, on this day, the 5th August, the feast of Our Lady of Snows, in the year 1677. Signed, Joseph Vaz. प्रितीच्या बाबा भयणो, निमाणो आशिर्वाद दिवचे आदीं हांव ही संदी घेतां आमच्या पाद्री बाबाक पाद्मानेल दियश आका दिनवासूंक. न्हयच कित्याक ताणें आमकां आज ह्या परबे समुयार ही मिसाची भेट भेटोवंक पादकुराक आनी म्हाका आमंत्रण दिलें म्हणूच न्हय, पूण जी आशा ताणें काळजांतान परगटल्या एकवटाचें नातें बांदची आनी एकवटाचें नातें सांबाळची, तीच आशा आमच्याय काळजांत आसा आनी आसतली ही आस्वासन दिवन. हें म्हणटा तेन्ना म्हजें मन वेता हांवें केलां पळय त्या सेरमांवांचेर उगडास केल्लो तुमकां. देवान आमकां रचल्यांत आपल्या रुपण्यांची, आपल्या सारक्याची. देवाचें रुपणें, देवाचें सारकें आमी कशें समजून घेवचें? 4 गूण देवाचे मनशा सोवेन देवान घातल्यात: एकवट, सहकार, मोग, रोचना. हे 4 गूण काजाऱ्यांक लागू जातात. तशेंच ते दर एका मनशाक ह्या संवसारान जल्मता ताकाय लागू जातात. आनी आमकां पाद्री कशें आनी आमकां क्रिस्ताचीं पाटलावदारां कशीं खेरीत भाशेन 3 गूण लागू जातात: एकवट, सहकार आनी मोग. आमच्या तेगांयचे मदें, पाद्मानेला मदें, पादकुरा मदें आनी म्हजे मदें जरी तर हें मोगाचें नातें आसत जाल्यार आमी तर आताक हात दिवन एकामेकाक सहकार दिवन चलत जाल्यार आनी आमी तर हो एकवटाचो बांदपास बांदून हाडीत जाल्यार आमीच पयले जुझेवाजा भाशेन स्वतंत्र म्हूण दाखोवंक पावतले. आनी हेंच म्हजें सोपण, जितलें ताजें सोपण. जुझेवाज तर आमकां स्वतंत्रतायेची खबर सांगता जाल्यार हें पयलें पावल. मोगान जियेयात, सहकार दियात, एकवट बांदात. हांगातान सुरू जाता स्वतंत्रताय, निस्वतंत्रताय जी देवाच्या एकवटांतली व्हांवता. बाप, पूत, पवित्र आत्मो, तेग तरी एक देव. असलेंच आमच्या तेगांयचे सोवे आसचें आनी हो आख्खो सांकवाडेचो गांव आनी तांतून आसलेली ही सांकवाडेची सांतवार जावन दी फोलेर देवाच्या एकवटाचो संदेश पाठयतलो. देव एकठांय जियेता,
आमी एकठांय जियेतल्या देव सहकारान वावुरता आमी सहकार दितेल्या देव मोगान दुसऱ्याक वाडयता तशेंच आमी मोगान वाडटल्या आनी हें म्हणटा आसतना पाद्मानेल आज तुका आमचो हो सहकार आमी बासायता आनी हो बरो वावर हे सांतवारीन फाटल्या 5 वर्सांनी तुवें केला आनी आतां ह्या 6व्या वर्सान तूं चलयतलो तातूंत आमचो इलो हात बोट घालून ह्या तुज्या वावरांत आमी हो सहकार तुका बासायता देवान तुजेर तुज्या वावराचेर तुजे भलायकेचेर सुभाम आशिर्वाद घालचो ही सांतवार बाग्योन जुजेवाजाच्या बरेपणांचो फोलेर जावचो आनी तुयतान आम्हा सोमेस्तांची सांकवाडकारांची खरी स्वतंत्रताय देवाच्या भुरग्यांची स्वतंत्रताय एकवटाचे नातें बांदून सहकार दिवन मोगान जेल्ली स्वतंत्रताय परगोट जावची हें म्हजें मागणें पद्मानेल तुका काळजांतान देव बरें करूं पादकुराकूय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक सदांच ताजो आदार सहकार आसा कितेंच म्हणलें जाल्यार केन्नाच ना मोडिना आनी फुडाराकूय ना म्हणचो ना हें म्हाका खात्री आसा आनी ह्या पासत ताकाय सोबे माजार आज हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगल्यांक सांकवाडकारांक हें जें आमी आशेतांव अंत्रेकतांव आवंडेतांव तेंच भक्तिवंत जुजेवाजाचे मजतीन भलायकेचे सायबीण माईच्या आसऱ्याकाल तोच संपूर्ण देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो थोड्याच म्हयन्यां भितर न्हय पूण दिसां भितर आमकां फावो करूं म्हूण हांव मागतां उबी रावया सोर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आमच्या वावरा दोंद्याचेर भुरग्यां बाळांचेर आनी आमच्या मुण्यारपणांचेर सुभाम आशिर्वाद घालूं आमेन आमेन वचून येयात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गीत घेवया जुजे वाजा आमच्या बाबा Jesus,